जालें न्हू? तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता तो विशय म्हटल्यार हालींच 4-5 दीस फाटीं जी एक पोलीस कॉन्स्टेबलांची एक लिस्ट आवट जाली, फायनल लिस्ट आवट जाली रेक्रुटमेंटाची, तेचेर. सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट रेशो कसो वाडत आसा. हो जेन्ना ऑल इंडिया स्टेट लेवलचो जेन्ना डेटा येता, त्या डेटान सुद्दां आमची जी पर्संटेज आसता ती भरपूर आसता. आमचे भुरगे आयज शिकतात, ग्रॅज्युएट जातात, पोस्ट ग्रॅज्युएट जातात. एज्युकेशन घेवन सुद्दां आमचे भुरगे आयज बेकार आसात, अनएम्प्लॉयड आसात. फाटीं जी लिस्ट आवट जाली पोलीस कॉन्स्टेबल, जे इलेक्शना पयलीं हे जे जॉब्स येयल्ले, हे पोलीस कॉन्स्टेबलाची जी भरती जाली, ते भरतेन जेन्ना नांवां आवट जाली, ती लिस्ट आवट जाली, तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक एक्चुली शॉक बसलो. ती नांवां जेन्ना आमी वाचली तेन्ना आमकांय शॉक जालो की इतली पर्संटेज हे जे नॉन पोगोज आसा, जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन ना, तांकां हे जॉब कशे मेळ्ळे. हो सरकार सदांच गोंयकारांक जॉब दितलो, गोंयकारांक लागून आमी डेव्हलपमेंट करता, गोंयकारांक लागून आमी रेक्रुटमेंट करता म्हणून आश्वासनां दीत आसता, भाशणां दीत आसता. पूण फायनली जेन्ना जॉब येता, जॉब रेक्रुटमेंट जाता, तेन्ना गोंयकारांक जॉबूच नासता. अशीच जेन्ना ही लिस्ट, ही कॅन्डिडेटाची जेन्ना लिस्ट आवट जाली, तेन्ना मेल कॅन्डिडेट जे आसा अनरिजर्व कॅटेगरी, तितून ऑलमोस्ट 340 जाण भितर सिलेक्ट जाला, 340. त्या 340न आमी जेन्ना नांवां मेजपाक लागले ना, आमी नांवां मार्क करपाक लागले, तेन्ना एरावंड 100 प्लस, जे ऑलमोस्ट आमकां 105 नांवां, 105 ही नांवां आमकां नॉन गोवन्साची मेळ्ळी. म्हणल्यार ऑलमोस्ट 30% जे जॉब आसा ते direct person of Goan origin ना तांकां गेल्ले आहा. हितून परते कितलीशीच नांवां चेंज करून भितर नायक, फर्नांडीस जाला आसतले, ते डिफरंट आसा. पूण हे डायरेक्ट जी सरनेम्स आसा, जी आमकां खबर आसा की मॅक्झिमम गोंयकार नासतले, म्हणजे जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन नासतले, तांकां गेल्ली आहा. तुमकां थोडी नांवां वाचून दाखयता हांव. फर्स्टूच नांव जें आसा तें आसा राठोडकर म्हणून, फर्स्टूच नांव. थर्ड नांव जें आसा तें आसा, तेजें सरनेम आसा हलगी. फिफ्थ नेम आसा, तेजें नांव आसा वंतामुरी. सिक्स्थ नांव आसा, तेजें नांव आसा ठक्कर. सेवेंथ नांव आसा, तेजें नांव आसा पिल्ले. टेंथ आसा गाडीवाडार. अशी जर तुमकां सरनेम वाचोवपाक मागीर आमचें जाल्यार मागीर सकयल गेल्यार तुमी राजपूत आसा, मागीर मदार म्हणून आसा, मागीर चव्हाण आसा, लमाणी आसा, मकंदार म्हणून आसा, मोहिते आसा, मागीर फौकांडे म्हणून आसा, मोरये, मागीर बावकर, रेनाती, चौधरी. ही सगळीं नांवां आमकां टॉप पयल्याच पेजीचेर ऑलमोस्ट 10 ते 15 नांवां, आमी जेन्ना मार्क केले, 10 ते 15 नांवां हांगा पयल्याच पेजीचेर आवट ऑफ 30 आसा. सो हो सरकार पोगो बीन हाडूंक सोदिना, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण तो डिफायन करूंक सोदिना. तेजें रिजन आयज सगळ्या गोंयकारांक कळपाक जाय. आयज जे मायग्रंट्सांची जी पॉकेट्स करून दवरला वोट बँक, ते वोट बँकाक प्लीज करपाक हे जॉब तांकां हे सगळे मिनिस्टर काडून दितात. आउट ऑफ 340 जे मेल कॅन्डिडेट्स आसा, भितरली 104 नांवां आमकां मेळ्ळी, 105 नांवां मेळ्ळी. मागीर जी फिमेल कॅन्डिडेट्स आसा, भितर 71 जी कॅन्डिडेट्स आसा, भितर ऑलमोस्ट 15 ते 20 नांवां, भितर थोडी नांवां आमकां डावटफूल बी लागता, पूण 15 टू 20 ही नांवां आमकां तितून मेळ्ळी. सो ऑलमोस्ट 865 जी टोटल कॅन्डिडेट्स आसले अनरिजर्व कॅटेगरीतले, सो टोटल टोटल कॅटेगरीतले भितर इतली नांवां जर आयज 30 टू 40% ही जर मायग्रंटांक जर जॉब वचपाक लागले जाल्यार आमच्या गोंयकारांचे कितें जातलें? आयज कितलेशेच भुरगे आमदारा फाटल्यान नाजाल्यार पॉलिटिकल पार्ट्या फाटल्यान आमकां जॉब मेळटलो, गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हणून ते तेंच्या फाटल्यान वयतात, तेंचो प्रचार करतात, तांकां लागून कॅम्पेन करतात. आतां ह्या नांवांनी अशें आसा, अशें आमी जेन्ना फायंड आवट केलें, आमकां थोड्यां कडल्यान, सोर्सिसां कडल्यान अशी म्हायती कळ्ळ्या की एक्स पुलीस ऑफिसर जे गोंयकार ना नासले, तेंच्याय भुरग्यांक हांगा जॉब दिल्ल्या मेळ्ळल्या. हे कशें? 15 वर्साची रेजिडन्स लायतात आनी आमचे जॉब काडून भायल्या लोकांक विकपाची जी आयज कॉन्स्पिरसी चल्ला गोंयकाराच्या नांवार, गोंयकार तांकां करून, हें आमचेर इनजस्टीस जाता. आमच्या प्रत्येक गोंयकाराचेर, प्रत्येक युथाचेर, प्रत्येक भुरग्याचेर आयज इनजस्टीस जाता. जे भुरगे आयज आशेन ह्या पॉलिटिकल पार्टीक, ह्या पॉलिटिकल लिडरांक लागून वावरता, आयज तेंचेर सुद्दां इनजस्टीस जाता. आयज तुमी जेन्ना ही वेटींग लिस्ट दवरल्या, वेटींग लिस्टान जर पळयत जाल्यार मॅक्झिमम भितर गोंयकार. आतां तुमी ऑलमोस्ट वेटींग लिस्ट जी आसा, हे वेटींग लिस्टान 85 नांवां एटी वेटींग लिस्टाचेर आसा, जाल्यार ही मॅक्झिमम जी गोंयकारांची नांवां आसा वेटींग लिस्टाचेर, ती नांवां थंय कित्याक येवंक ना? मेन सिलेक्शनान तेंची नांवां फायनल लिस्टान कित्याक येवंक ना? भितर कितलेशे आसले, थोडे पंच आसले जेंका बीजेपीनूच दवरलेले, तेंच्या भुरग्यांक जॉब दिता म्हणून ऑफर केल्ले, प्रॉमीस केल्ले, पूण फायनल तांकां जॉब दिवंक ना. सो हे लेवलचें राजकारण जें चल्लां, आमच्या गोंयकारांचें, आमचें अस्तित्व, आमची आयडेंटिटी, आमचो रायट काडून भायल्या लोकांक विकपाक, हेकाच लागून आमी पोगो बील डिमांड करता. आनी हेच कारणाक लागून हे जॉब भायल्या लोकांक विकपाक जाय, तांकां दिवपाक जाय, वोट बँक क्रिएट करपाक जाय, म्हणून ह्या बीजेपी सरकाराक पोगो बील हें जाल्लें नाका. आमी म्हणटा, तुमकां पोगो बील जर मान्य ना, तुमकां पोगो बील आमी इंट्रोड्यूस केला म्हणून तुमकां जर ते हाडपाचें ना, जाल्यार हे गोंयकारांक जेन्ना जॉब दिवपाक जाय आसले तेन्ना तरी तुमी क्रायटेरिया आसा ते चेंज करपाक जाय आसले. आयज मॅक्झिमम क्रायम्स हे भायले लोक करतात, मॅक्झिमम क्रायम्स हे आउटसायडर करता म्हणून सीएमान स्टेटमेंट दिला. जेन्ना ह्या आउटसायडरांतल्या बस्तींतल्याच लोकांक जर पोलीस करता आमी, त्याच लोकांच्या हातीन जर आमी लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपाचें काम दिता, जाल्यार ते कितपत, कितले पर्यंत ते सांबाळपाक शकता, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. ज्या बस्तींतल्यान, ज्या इल्लिगल बस्तींतल्यान कोण पोलीस कॉन्स्टेबल जातलो ना, पीएसआय जातलो ना, फाल्यां पीआय जातलो, फाल्यां तो आपली बस्ती प्रोटेक्ट करपाक काम करतलो काय गोंयकारांक लागून काम करतलो, हो व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क गोंयकारांक पडलेलो आहा. आयज कितलेशेच भुरगे आमचे फीट आसा. जेन्ना आमी हांगा नंबर पळयले, जेन्ना एप्लिकेशन नंबर पळयले, जेन्ना आमकां हायस्ट नंबर आसा तो 25,900, म्हणजे ऑलमोस्ट 26,000 एप्लिकेशन्स ह्या जॉबाक येयल्ली. 26,000 एप्लिकेशन हांगा येयली. भितरले फायनल सिलेक्शन जाले ते 865. ह्या 26,000 हितूंतल्यान ह्या सरकाराक 100% गोंयकार, गोंयकारांक जॉब दिवपाक जालो ना. ही जी बीजेपी आयज गोंयकारांचे गजाली सांगता, डेव्हलपमेंटाचे गजाली सांगता, ह्या बीजेपी फक्त आनी फक्त भुरग्यांक आमच्या यूज केला. आपले कार्यकर्ते गोंयांत पट्टे घालून तांकां फक्त नाचयला, तांकां कॅम्पेन करपाक लायला, तेंच्या आवय बापाय आपल्या पांया कडेन येवन जॉबाची भीक मागपाक लायला. पयर जेन्ना आयआयटीक लागून सीएम सांग्यार गेल्लो, तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केलें की भुरगे जे आमी प्रोजेक्ट हाडटात ते गोंयच्या डेव्हलपमेंटाक हाडटात, सांग्या वयल्या भुरग्यांक जॉब मेळटले, सांग्या वयल्या भुरग्यांक बिझनस करपाक मेळटलो, सांग्या वयल्या भुरग्यांक थंय कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळटलें, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळटलें, आनी अशी भरपूर तेणी कितें कितें तेणी डेव्हलपमेंटाचे गजाली सांगले. जेन्ना आमी मोपाचे घेवन बसले, तेन्ना मोपाचे जेन्ना एलएक्यू जेन्ना घातलेलो मायकल लोबोन, तेजेर ऑलमोस्ट 5,000 प्लस हे मायग्रंट भितर टोटल टोटल कामाक आसा म्हणून, एम्प्लॉई आहा म्हणून थंयसर आवट जाल्ले. भितर भितर कन्स्ट्रक्शनाचे येयले, कित्याक सीएमान काल कन्स्ट्रक्शन मेन्शन केलें म्हणून. भितर फक्त 355 गोंयकार म्हणून दिला, गोवन म्हणून दिला. आतां ह्या गोवनात सुद्दां नांवां आयका तुमी. भितर हरिवंश प्रसाद, मागीर कोण राजू मंडल, उत्तम कुमार, राजनाथ, अब्दुल शाह, अजीज शाह, विरू विरू पक्ष मल्लीमनी, कमल मंडल, जगदीश रेवार, हे पयल्याच पेजीचेर आसा. आनी हे तेंच्यांनी हांगा सगळे गोवन म्हणून नांवां दिल्ली आहा. गोवन म्हणजे हो डेटा हे कंपनी सरकाराच्या कानान घालता काय सरकार गोंयकारांच्या कानान घालता, पेडणेकारांच्या कानान घालता, हें आमकां खबर ना. पूण ज्या हेजेर तुमी 5,500तले फक्त 350 गोंयकार म्हणून जी लिस्ट दिल्या, भितर सुद्दां तुमी मायग्रंटाची नांवां इन्क्लूड केल्ली आहा, जे गोंयकार ना. ह्या मोपा एअरपोर्टान अजून पर्यंत लोकांचे जे कॉम्पेन्सेशन आहा ते कॉम्पेन्सेशन लोकांक मेळलें ना. थंय महाराष्ट्रांतले गाडयो चलता, कॉन्ट्रॅक्टर सगळे भायले, जॉब करतात ते सगळे भायले. जर हो मोपा एअरपोर्टाच्यान पेडणेकारांक 1 रुपयाचो म्हणटा तो प्रॉफीट ना, फायदो जाल्लो ना, आनी तुमी सांगता की आयआयटीक सपोर्ट करा आनी आयआयटीक आमी तुमकां फायदो करून दितलो. आनी एका प्रोग्रामात सीएम सांगता की भुरगे खंय ग्रॅज्युएट जाता आनी फक्त एलडीसी जॉबाक रावता, आनी जर एलडीसी ना जाल्यार कसल्याय गव्हर्मेंट जॉबाक ते करपाक रेडी आसता म्हणून. तेंच्यांनी गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान वयचें न्हू म्हणून सीएम गांवांत वयता आनी भुरग्यांक आव्हान करता. हें आव्हान तूं कित्याक करता? ही अपील तूं भुरग्यांक इतल्याक लागून करता की तुमकां हे जॉब, गव्हर्मेंट जॉब काडून भायल्या लोकांक दिवपाक जाय, मायग्रंटांक दिवपाक जाय, जेंकां तुमी इल्लिगली हांगा स्थायीक करून घेतल्यात, इल्लिगली आमचे कोमदार जागे घेवपाक दिल्यात, तांकां घर नंबर आतां दिल्यात, तेंची घरां तुमी रेगुलरायज करपाक सोदता, तांकां तुमी जॉब दिल्ले आहा, तांकां तुमी आयज सेटल केल्ले आहा. पूण आमच्या गोंयकारांक तुमी सांगतात गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान तुमी वचपाचें ना म्हणून. एके वाटेन तुमी सांगता गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान वचपाचें ना, एके वाटेन तुमी मायग्रंटांक जॉब दिता, दुसरे वाटेन जे लोक शेत रोयता, जे लोक काजू रोयता, तेंचे बागायती, तेंची शेतां काबार करून थंयसर तुमी आयआयटी असले प्रकल्प हाडपाक सोदतात, नाजाल्यार व्हडले व्हडले तुमी कंपनीज हाडपाक सोदता. For example Mopa, for example Guleli, for example IIT सांग्या. ह्या सगळे सुपीक जमनीचेर, कल्टिवेटेड लँडाचेर तुमी आयज हे प्रोजेक्ट हाडल्यात, ग्रीन लँडाचेर तुमी प्रोजेक्ट हाडल्यात. थंयसर आमची गोंयकार, आमची जी धनगर, आमची जी कम्युनिटी आसा, तेंची कितलेशेच वर्सांची शेती आसली, बागायत आसली आनी तेंकां काडून तुमी बारीकसो जागो काडून दिल्यात आनी तेंकां तुमी गोट्यान न्हिदपाक आयज लायले. ते आमच्या गोंयकारांक ही कितली वर्सां थंय स्थायीक आसा, तांकां व्हडल्या घरांतल्यान काडून थंय 70, 80, 100 स्क्वेअर मिटराची घरां तुमी दिवन तांकां तुमी रेस्ट्रिक्ट केल्यात आनी तांकां आयज तेंच्या फॅमिलीक गोरवांक लागून बांदलेल्या गोठ्यान न्हिदपाक तुमी लायले. जाल्यार तुमी खंयच्या तोंडान सांगता की आमी डेव्हलपमेंटाक लागून काम करता, ना जाल्यार आमी गोंयकारांक लागून काम करता? हांव ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान सीएमाक इतलेंच सांगपाक सोदता की तेणी आयज जी आयआयटी जाता ते सांग्याचे जे फार्मर्स आसा तेंच्या कडेन तेंच्या भितर वचपाचो, तेंच्या वांगडा वचपाचो, एक मिटींग घेवची आनी एक प्रेझेंटेशन करचें की गोंयांत अजून पर्यंत जे कंपनीज येयला, ते वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट जावं, ते मोपा एअरपोर्ट जावं, नाजाल्यार हॉटेल इंडस्ट्री जावं, ह्या हितून तेंच्यांनी गोंयकारांक कितले जॉब दिला, गोंयच्या गांवची उदरगत कितली जाल्या, गोंयच्या लोकांक कितें बेनिफीट जाला, हें प्रेझेंटेशन सीएमान करचें. जेन्ना गेले असेंब्लीक दिव्या राणेन एक स्टार क्वेश्चन विचारलेलो की गोंयांत जे आयडीसीज आसा, भितर गोंयच्या भुरग्यांचे एम्प्लॉयमेंट कितें आसा, ही दिव्या राणे बीजेपीचीच एमएलए. तिणी जेन्ना क्वेश्चन केलो तेन्ना तिका असेंब्लीच्या स्टार क्वेश्चनान तिका आन्सर येयलो की हो डेटा सरकारा कडेन अवेलेबल ना. आनी स्मार्टली हो जेन्ना क्वेश्चन रीड आउट जालो, हो क्वेश्चन जेन्ना तेचो थंय अजेंडा नासलो, दिव्या राणेन तो क्वेश्चन घेवंक ना, तो क्वेश्चन तिणी विचारूंक ना, तिणी तो क्वेश्चन स्कीप केलो आपल्या सरकाराक सेव करपाक. कित्याक तिच्या इंडस्ट्रीन होंडा इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, भितर गोंयकारांक काम ना, ते ती जाणा, विश्वजीत राणे जाणा. पूण हे जे सरकार आसा, जेंच्या कडेन गोंयकार आनी भायले गोंयांत कितले कामाक आसा हो डेटा ना, जे ओपनली डायरेक्ट आमचे जॉब काडून मायग्रंटांक दिता गव्हर्मेंट जॉब, इंडस्ट्रीन आमच्या जे आयज जे जॉब रिझर्वेशन ना, जॉब जी आमची पर्सेंटेज आसा गोंयकारांची ती मॅक्झिमम चडान चड 15% आसतली. सरकारान ना म्हणून प्रूव करचे. आमी डायरेक्ट सांगता, it is maximum 15%, म्हटल्यार 100रांतले फक्त 15 जाण गोंयकार त्या इंडस्ट्रीन कामाक आसतले. ना जाल्यार सरकारान आपलो डेटा लोकां फुड्यान सादर करचो. हांव इतलेंच लोकांक सांगपाक सोदता की हो जो सरकार आसा तो अशेंच जॉब वाटीत रावतलो, भायल्या लोकांक वस्ती करीत रावतलो, तांकां वोटींग कार्डां दीत रावतलो, गोंयकार करीत रावतलो आनी 15 वर्साच्या रेजिडन्साच्या नांवार आमचे जॉब काडून भायल्यांक दितलो. हेका लागून आमी पोगो बिलाक लागून स्ट्रीक डिमांड करपाक जाय आनी हे जे जॉब दिला हेचेर आमी ओगी रावपाक जायना. हांव सगळ्या युथां कडेन, जेंच्यांनी 25 26 हजार जाणां जेंच्यांनी एप्लिकेशन्स केला, भितरली ऑलमोस्ट 15 16 हजार जर गोंयकार आसतले जाल्यार तेंच्या सगळ्यां कडेन मागता की आमी सीएमाक क्वेश्चन करपाक जाय. कित्याक सीएमाचे होम डिपार्टमेंट आसा. सीएमान आमचे जॉब भायल्या लोकांक विकलेच कशे, हो क्वेश्चन ताका वचपाक जाय. आता मंत्री तुमच्या दारी म्हणून जी तेंच्यांनी कॅम्पेन स्टार्ट केला, हे मंत्री तुमच्या दारार येतले, तुमच्या गांवांत येतले. गांवांत येतले काय कोणाक मेळपाक येतले ते आमकां अजून सारकें खबर ना. पूण ते आतां मंत्री तुमच्या दारी म्हणून सांगला, कोणाच्या दारार वयता त्या दारार तुमी वचा आनी तांकां ही पुलीस कॉन्स्टेबलाची जी लिस्ट आसा तीच तांकां विचारा की हांगा आमच्या भुरग्यांक, गांवांतल्या भुरग्यांक जॉब कित्याक मेळोंक ना, आमच्या गोंयकारांक कित्याक जॉब मेळोंक ना, हे तांकां क्वेश्चन करा. हे सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, फाल्यां आमदार तुमच्या दारी, मागीर पंच तुमच्या दारी करतलो आनी मागीर हे सगळे तुमच्या दारी करतले आनी सगळे सर्वे करतले आनी ज्या ज्या जाग्याचेर मायग्रंटांची पॉकेट आसा तेंचो सर्वे घेतले आनी तांकां काडून जॉब दितले. तेकाच लागून हे सगळे मंत्री तुमच्या दारी आयज भोंवता आनी कसल्याच कारणाक हे मंत्री तुमच्या दारी येयना. हे मंत्री तुमच्या दारी तुमचो हक्क काडून मायग्रंटांक दिवपाक लागून आयज भोंवत आसा. सो तांकां क्वेश्चन करा, तांकां विचारा की आमचे जॉब तेंच्यांनी कित्याक विकले. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल जेचेर आमी क्वेश्चन रेज केल्लो विरेशान, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन 2019 स्थापन जाल्ले, जेच्या थ्रू गव्हर्नमेंट जॉबाची रेक्रुटमेंट जावपाची आसली, म्हणजे पार्शलिटी खंयच जावची ना, फेवरिझम खंयच जावचें ना, थंय माल प्रॅक्टीस कसलीच जावची ना, हेका लागून जे ट्रान्सपरन्सीक लागून जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन केल्लें, ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आयज कचऱ्याच्या डब्यात घालून ह्या सीएमान दवरला, कित्याक हेंकां आपणाक जाय तशें जॉब विकपाक जाय, नाजाल्यार जॉब दिवपाक जाय. हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूय बेगिनात बेगीन एक्टीव जावपाक जाय, तेचे ऑफिस सेटअप जावपाक जाय आनी जे गव्हर्नमेंट जॉब येता ते जॉब फक्त आनी फक्त गोंयकाराक मेळपाक जाय आनी transparent way, in a clear transparent process ते कंडक्ट जावपाक जाय. जितले भुरग्यांनी गोंयांत पट्टे घालून हेंच्या फाटल्यान जॉबाक लागून भोंवले आनी अजून गोंयांत पट्टे घालून भोंवतात, नाजाल्यार अशें ना, तांकां इतलेंच सांगपाक सोदता की गोंयांतलो पट्टे आतां काडा, कित्याक हे जॉब तुमकां दिवपाक हो सरकार काडिना, तुमकां फक्त यूज करतलो. 40 वर्सां जेन्ना तुमकां जातली तेन्ना सांगतलो, तुमी ओवर एज जाल्यार तुमकां जॉब मेळचो ना म्हणून. देव बरें करूं. एनी क्वेश्चन? काल पूण मनोज, म्हाका सांगपा, ते आतां हे जे आहा पळय जॉब दिले आसतले, ते तांकां कॅटेगरी आसतली, रेजिडन्स ऑफ रेजिडन्स सर्टिफिकेट. ते 15 वर्साचे रेजिडन्स लायतात न्हू, सो आमी तेजेरूच आमी हें करता की 15 वर्साचे रेजिडन्स आयज कोणूय येतात. हाजी कित्याक लास्ट टायम विरेशानूय एक असेंब्लीन एक क्वेश्चन रेज केल्लो. एक मेन टॉपीक म्हणजे जे रेजिडन्स सर्टिफिकेट तलाठीच्या थ्रू जे काडपाक जाय, ते सुद्धा सरकारान एक काय ऑर्डिनन्स हे काडले, एक नोटिफिकेशन काडले, भितर सांगले की सेल्फ डिक्लेरेशन तूं दिता पळय जाल्यार तूं तूं रेजिडंट म्हणून तुका मानतले. म्हणजे तलाट्याचो रिपोर्ट सुद्धा नाका. म्हणजे कोणूय गोंयांत ट्रेनींतल्यान देंवतलो, तो आपूण बरोवन दितलो की हांव 15 वर्सां गोंयांत रावता म्हणून, आनी ते ह्या सरकाराक मान्य आहा. म्हणल्यार ह्या लेवलाचेर आयज मायग्रंटांक गोंयकार करपाचें षडयंत्र चल्लां आनी तेकाच लागून आमी पोगो बील डिमांड हेच्याय पयलीं केले, ह्याय फुडें करतले. आनी सगळ्या गोंयकारांकूय सांगता, जो मेरेन पोगो बील येयना तो मेरेन आमचे जॉब्स आमकां मेळचे ना. कितलेय गोंयांत पट्टे घाला, कितलेय नाक झरया, कितलेय आवय बापाय तेंच्या फुड्यान धाडा जॉब मागपाक, भीक मागपाक, जॉब मेळपाचें ना. Manoj, on what ground you are saying ki these people are not Goan, means on the surname basis you are saying these people हय are surname बेसिसाचेर आमी जे सांगता पळय, आतां आमी हे सांगता की they are not Pogos, कित्याक आमकां खबर आहा की ही जी मॅक्झिमम सरनेम आहा, जी आमी डावटफूल काडून दवरल्या, ती पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन केन्ना नासली, नाजाल्यार चडशी नासतात. सो त्या बेसिसाचेर आमी ती नॉन गोवन, नॉन गोवनाचो रेशो काडलेलो आसा. आनी आमकां 100% खात्री आहा की हितून आनिकूय नांवां आसतली जी सरनेमां चेंज जाल्या आसतली, ती सरनेम चेंज जाल्ले भितर आसतले. तेचेय खंय ना खंय तरी आमकां फायंड आवट करपाक जाय. पूण हे फायंड आवट करतलो, it's a long process, कित्याक तुका मागीर रजिस्ट्रान वचपाक जाय, ते मागीर फायलींग इन्स्पेक्ट करपाक जाय, भरपूर गजाली आहा. पूण हे ओवरऑल लोकांक सांगता की हे जॉब भायल्यान वयता. काल इंडस्ट्री मिनिस्टरान सुद्दां म्हणलां की हे इंडस्ट्रीज येतली आनी मॅक्झिमम गोवन लोकांक कामाक मेळटलें म्हणल्यार, तेजेर कसो टेक करता? पयलीं म्हटल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो ना. तो व्हडलो व्हडलो प्रॉब्लम गोंयचो जो आसा, तो गोंयकार कोण तो डिफायन जाल्लो ना, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आनी जे आयज 14,000 नोकऱ्यो येतले म्हणून सांगता, 20 इंडस्ट्रीज येतले, 14,000 नोकऱ्यो येतल्यो, इतल्या करोडांचो तो इन्व्हेस्टमेंट जातलें, अजून पर्यंत गोंयांत कितलेशेच करोडांचे, हजार आनी लाखांनी करोडांचे इन्व्हेस्टमेंट जाल्ले आसा. 19 इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, 3500 रजिस्टर्ड हॉटेल्स आसा, जाल्यार गोंयकारांक जॉब आसा खंय? अजून तर गोंयकारांक जॉब ना, हेचो डेटाय सरकारा कडेन ना. सो ह्याय फुडें जे इंडस्ट्रीज येतले, ते इंडस्ट्रीन फक्त मायग्रंट जॉबाक आसतले, तेंची वोट बँक जातली आनी फाल्यां तेंचीच भुरगीं ना, तेच फाल्यां खंय ना खंय तरी गव्हर्मेंट जॉबाक आसतले. हे सगळे जॉब विक्री जाला म्हणटा तूं? विकली, विकले काय ते तांकां प्लीज करपाक गेला पळय, ते सरकाराकूच खबर आहा. पूण लास्ट टायम जेन्ना बाकीचे जॉब जाले पीडब्ल्यूडी, तेन्ना बाबूश मोन्सेरातान स्वता सांगलेले की गव्हर्मेंटान जॉब विकला म्हणून. सो हेंचेच मिनिस्टर म्हणटा की जॉब विकला. बाबू आजगांवकारान तरी स्टेटमेंट दिलें की बाकीचे विकतात जॉब तशें आपूण जॉब विकिना म्हणून. सो हें कितें नवीन ना की जॉब कोण विकता ना ना, ते सगळी कडेन एजंट आसा, सगळी कडेन जॉब विकत आसा आनी तेंचेच मिनिस्टर हो आरोप लायता. ते सरकारान पळोवपाक जाय की बाबा ते जॉब विकतात ना काय कितें, आनी लोकांकूय खबर आसा सत्य कितें आसा. होम डिपार्टमेंट प्रमोद सावंता कडेन आसा जाल्यार तेचो हात आहा हेचो विक्री विक्री हितून? की खंयचोय जॉब गोंयांत जर कोणीय विकलो, जर विकलो जाल्यार तेचो हात सीएमाचो आसपाकूच जाय, कित्याक सीएम हो बापूय आसा, सीएम जो हेड आसा सगळ्या डिपार्टमेंटाचो, मेन तो आहा. सीएमाच्या थ्रू, सीएमाच्या सांगण्या शिवाय हांगा कसले गजाली जायना. सीएमाक सगळें खबर आसपाकूच जाय. जर सीएमाक खबर ना म्हणटा जाल्यार तो सीएम जावपाच्या लायकीचो ना, जाल्यार फिट ना. ओके मनोज, आनी एक आशिल्लें की काल तो वॉलेन्सियो ऑलेन्सीचे आनी तुजें कितें बरें पेटलें आनी काल परत ताणें कितें सांजचें कितें म्हटलें एलायन्स जावपाक जाय काँग्रेसीचें. हय, काल कितें जालें, काल तेंचे नॉमिनेशन फायल करताले ते कुट्टाळे, तेन्ना तेंच्यांनी जेन्ना प्रेस बायट घेतली तेन्ना तेणी म्हाका डायरेक्ट म्हटलें की हांव मनोज परब हो बीजेपीचो सतीश दोणाचो दलाल म्हणून, दलाल म्हणून डायरेक्ट तेणी म्हटलें आनी आरजी आसा ती वोट स्प्लीट करपाक गेले. पूण जेन्ना राती एका चॅनलाचेर जेन्ना इंटरव्यू जालो तेचो, त्या इंटरव्यूत तेणी तो म्हणटा की तो आरजी वांगडा काँग्रेस अलायन्स करपाक रेडी आसा, आरजीन अलायन्स करून प्रूव करचें की आमी बीजेपीचे दलाल न्हू म्हणून. आनी तो सांगता की आपूण आपले हायर जो प्रेजिडंट आसा, गोंयचो प्रेजिडंट आहा काँग्रेसचो, तेज्या कडेन आपूण उलयतलो आनी आरजीचे ह्याच इलेक्शनाक न्हू तर फुडल्या इलेक्शनाक अलायन्स कशें जातलें तेजेर आपूण उलोवन आरजीन रेडी रावपाचें म्हणून अलायन्साक. सो हांव ऑलेन्सियो आमी स्टेटमेंट दिवंक नासले, पूण आयज ऑफिशियल स्टेटमेंट तेका सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही दलालांची पार्टी न्हू. तुवें हेच्या पयलीं ऑलेन्सियोक जर विसारलो तो तेज्या जर तकलेचेर जर चड लोड आसा, वजन जर तकलेचेर जर चड आसा जाल्यार तेका सांगपाक सोदता की झेडपी इलेक्शनाक 2015 तूं बीजेपी वांगडा आसलो, आतां तूं काँग्रेसा वांगडा आसा. सो हेचो मिनींग इतलोच जाता की बीजेपीन तुका आयज खंय ना खंय तरी काँग्रेसीन प्लान केल्लो आसा वोट स्प्लीट करपाक, वोट ब्रेक करपाक. आनी तेच्या फाटल्यान जो तेचो आयज जो कोणाचो हात आसा, जो तेका आयज फुडें काडटा, जो म्हणल्यार कॅप्टन विरियाटो, जो सगळ्याक वचोन तो आयज जो मिसयूज करता, स्पेशली आमचे जे रिलिजियस गुरूज आसतले, प्रिस्ट आसा, तांकां जो आयज तो भडकयता. जशें तेणी सांताक्रूज तेणे केले, एक सांताक्रूज एक ग्रामपंचायत अवेरनस म्हणून तेंच्यान दवरलें, त्या हेका वचोन तेणे आपूण स्वता वचोन भाशण सांगलें आनी आरजीच्या अगेन्स्ट कितें कितें उलयलो. सो हे जे गजाली करता कॅप्टन, हो 100% आमी सांगतात, हो जो कॅप्टन विरियाटो आसा, ऑलेन्सियो आसा, हे दोगूय जाण बीजेपीन प्लान केल्ले आसा फक्त काँग्रेसची वोट स्प्लीट करपाक. मेन गोंयची आहा ती वोट ती स्प्लीट करपाची आनी बीजेपीक जिखोवपाचे, ना जाल्यार कॅन्डिडेट जिखोवन हाडपाचे, ते बीजेपीन धाडपाचे. हो आमचो डायरेक्ट ह्या आरोप आसा. लास्ट टायम ऑलेन्सियोय कॅन्डिडेट आसलो, कॅप्टन विरियाटोय कॅन्डिडेट आसलो, दोगांयनी वचोन थंयसर ते सांगता की ती शपथ घेतली ती रॉंग, दिगंबर कामतीन सांगली आमकां, चिदंबरान सांगले, हेनी सांगले, कॉन्स्टिट्युशनाचेर घेतलेले जाल्यार आयज ते जेलीन आसपाचे. तेंच्यांनी एफिडेवीट सुद्दां सायन मारली जी तेंच्याच लिडरान लास्टाक सांगली की ती एफिडेवीट रॉंग म्हणून, ती फॉल्स म्हणून, तेका काय हें ना, लिगल व्हॅलिडिटी तिका काय ना म्हणून. जाल्यार हे दोगांयनी गोंयच्या जनतेक फटयला. एवरी वोट जे तांकां पडला ते फटींगपणाचे पडला. आतां तांकां लोक दारार उबे करिनात, लोक तांकां वोट घालपाचे नाय कळ्ळ्या म्हणून तेंचो आरजीचेर एटॅक चल्ला. सो आमी काँग्रेसी वांगडा अलायन जावपाक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी करूंक ना. काँग्रेस जी काबार जाल्या ती काबारूच जावनी. ह्या फावट फुडें जे बॅटल जातले आनी ह्याय झेडपी इलेक्शनाक जे बॅटल जातले ते झेडपी, ते बीजेपी आनी आरजी ह्या दोगांच्याच मदीं आसतले. Thank you.